रिक्वेस्ट करता हांव केन्ना डिमांड करना रिक्वेस्ट करता डिमांड वेगळो आनी रिक्वेस्ट अजून म्हाजो 5 लाख स्क्वेअर मिटर जागेत IIT उबी करची आनी इट शूड बी वर्टिकल म्हणजे अशें न्हय की कारण जागो गोंयांत इतलो 11 लाख जागो मेळपाक गोंयांत व्हेरी डिफिकल्ट तांकां खाचेनी वचचें पडटलें त्या पेक्षा बरो जागो आमचे कडेन फर्मागुडीत आसा तातूंत 5 लाख स्क्वेअर मिटर जागो एक्स्ट्रा एक्वायर करून आमच्यांनी बरी येता आनी ती सगळी सर्वे म्हाका दिसता डिपार्टमेंटान ऑलरेडी केल्ली आसा तातूंतल्यान बरे गोष्टी कितें त्यो आमी पळोवपाक एज्युकेशन हब ऑलरेडी जाला तातूंत IIT आयलो की तातूंत आनी बरें पडटली आनी मोठ्यो गोष्टी आमच्यो आमकां पळोवपाक मेळटा रोडूय बरे आसा सर रोडूय बरे आसा आनी एक्सटेंड करपाची गरज 12 मिटर तुमचो स्वता सहकार्य आसता डेफिनेटली म्हणजे सगळ्या गोष्टीत शिक्षण दितना सहकार्य आसता आनी त्या खातीर IIT फर्मागुडी येवची अशें हांव पयलीं पसून म्हणटा. थँक्यू.